ताणें आतांच थोडो वेळ आदीं तुमच्या मुखार मार्च पास करून दाखयला. वक्ता तयार रावंक कामना मुळे. श्रीवी पाणंदीकर आणि तयार रावचे. विद्या शिरोडे. तांकां वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान मदत कशी करप आनी हे सगळें करता आसतना तांकां स्टेजीचेर हाडून तांचे कडल्यान एखादी वेलकम सॉंग म्हणूनय घेवप एक बरें काम हे करत आसात आनी ताका लागून हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. हांगा कल्चरल प्रोग्रामच्या पयलीं वेगवेगळे आमी हांगा पळयलें. हांगा रांगोळी कॉम्पिटिशन आमी पळयलें, कुकिंग कॉम्पिटिशन जे घेतिल्लें आसा तें आमी पळयलें. आनी ह्या कॉम्पिटिशनान वेगवेगळे जे लोक आसात तांकां आपली कला जी आसा बऱ्याचशो कला ज्यो भितर आसतात आनी ताका ते भायर येवपाक लागून तांकां एक व्यासपीठ जाय पडटा आनी तें व्यासपीठ उपलब्ध करून दिवपाचें काम उर्जा ट्रेनिंग रिसर्च सेंटरान केल्लें आसा. हांवें पळयलें की हांगा भुरग्यांचे मास पास बऱ्या तरेन म्हणजे आमची जी हेडमिस्ट्रेस आसा शाळेची सेंट तेरेजा हायस्कूलची सिस्टर जेनिफर आनी फिजिकल एज्युकेशनची टीचर तांच्यांनी ज्या तरेन भुरग्यांक मोल्ड केल्ली आसा. हांव तांकां विचारतालो कारण तुमी ते म्हणटा की वेस्टर्न जनांक तांचे कितें तरी दे आर द सेकंड कदाचित फर्स्ट जर आयिल्ली आसली जाल्यार आज तांकां आमकां टीव्हीर पळोवपाक मेळपाची रिपब्लीक डेक दिल्ली पावपाक मेळपाची. पण गेल्या 5 वर्सां कंटिन्यू ती काम करत आसात, प्रॅक्टीस करत आसात आनी ताका लागून हांव सगळ्या भुरग्यांचें अभिनंदन करता, त्या सगळ्या भुरग्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता. कारण खऱ्या अर्थान गोंयची बरी भुरगीं ही आमी पळयतात की एखादो टॅलंट जो आसा हो टॅलंट आमकां दिसता शहरानूच आसता असो, पण राय सारकिल्ल्या गांवांत सुद्दां सेंट तेरेजा हायस्कुलान शिकपी भुरगीं सुद्दां तितलीच टॅलंटेड आसात. म्हणजे पणजी शिकपी भुरगीं जितली टॅलंटेड ताच्या पेक्षा बऱ्या तरेची टॅलंट ह्या भुरग्यां भितर दिसून आयिल्लो आसा. हांव सगळ्या भुरग्यांक अभिनंदन करता, कॉंग्रेच्युलेट करता आनी खास करून तांच्या सगळ्या पेरंट्सांक, कारण पेरंट्सांचोय जर तांकां सपोर्ट मेळूना कारण प्रॅक्टीस घेवपाक येवचें पडटा
आणि ती प्रॅक्टीस करताना त्या टिचरीक एक्स्ट्रा पयशे मेळनात, म्हणजे त्या भुरग्यांक आशिल्ले गोंय राज्याच्या विधानसभेचे सभापती श्री रमेश तवडकरजी, NRIचे कमिशनर तसेच भारतीय जनता पार्टीचे सरचिटणीस श्री नरेन सावयकरजी, नगरसेविका बबिता, तसेच सदानंद नाईक, उर्जाचे डायरेक्टर तेजश्री पै, या सुवाळ्याक ज्या ऊर्जा खरी आसा ती डॉक्टर स्नेहा भागवत, त्याचबरोबर प्रिन्सिपल सिस्टर जेनिफर, हांगसर आशिल्ले दिप्ती फट्टे, आमचे दुसरो सूत्रसंचालन करपी म्हजो मित्र विन्सी कोद्रोस, आणि हांगसर जमिल्ले सगळे पत्रकारी आसात आणि सगळे मोगाळ भाव भयणीनो, आणि काणकोणचे आमचे सरपंच मिसेस तवडकर आणि तुमी सगळे, तुमकां सगळ्यांक पयलीं 9 वर्साच्यो परबी दिता. 9 वर्स सरपंच बाजिली बीन हांगा आसा, कोणाचें नांव घेवन जाल्यार राग धरप ना. आयच्या दिसा सगळ्यांक 9 वर्साची परबी दिता. मुद्दामून हो सुवाळो घडोवन हाडटल्या सगळ्या जाणवंदरांक अभिनंदन करता, आणि खरेंच म्हणल्यार तांकां एक ताळी फावो. तुमचे जर हात जर मातशे जर मोकळे सोडल्यार बरी एक ताळी मारपाची तांकां. हांगसर आशिल्ले सगळ्यांचें कौतुक केल्लें आसा. जे हांगसर सेंट तेरेजा स्कुलाच्या भुरग्यांनी केल्ले हांगासरचे परफॉर्मन्स आसत, जांकां हांगसरल्यान चूज करून काडून तांणी केल्लो वावर जो आसा तो मागीर वावर खंयच्याय फिल्डाचेर जावं, एक्टिंग फिल्डाचेर जावं, टीचर फिल्डाचेर जावं, स्पोर्ट फिल्डाचेर जावं, खंयच्याय फिल्डाचेर जावं, तें सोदून काडप हे गरजेचें आसा. पार्टी खंयचीय जावं, पण त्या पार्टीच्या संदर्भात ह्या मनशाचें नांव तकलेन येवप, तें नांव घेवन फुडें वचप आनी तांच्या फाटीचेर शाबासकी दिवप, हे खरें म्हळ्यार समाजान जे कोण बरो वावर करता तांचें खरें कर्तव्य आसता, आणि तें कर्तव्य आमी करतात. म्हणून ह्या सगळ्या उर्जाच्या टिमीक आणि BJP कुर्तरीच्या टिमीक सगळ्या मनांतल्यान हांव सामकें अभिनंदन करता, काळजांतल्यान अभिनंदन करता. तुमी सगळे हांगा बसली, वदोळच्यान हो कार्यक्रम पळयतात, कोणाचो हांगसरलो परफॉर्मन्स आसतलो, मागीर वयर फुगडी आसतली, किंवा बाकीच्या सगळ्यांनी ज्या तरेन आपलो परफॉर्मन्स दाखयला तो सगळो परफॉर्मन्साच्या आदाराचेर हांव इतलेंच म्हणत की कुट्टरीन भितर खरे कलाकार आसात, आणि हे कलाकार जे आसात त्या कलाकारांक माची मेळपाक जाय, आणि इल्ले तांकां कोणी तरी प्रोत्साहन दिवपाक जाय. हांव मुद्दाम एक एग्जाम्पल सांगता आनी माचे वयल्यान हांव मातसो वाट मोकळी करता. आमी म्हणटात गोंयचे खाणींतल्यान तयार जाल्ली लता मंगेशकर आसा. म्हणजे हांव बार्बोजाले चली हांगसर गायन करतालें तेन्ना म्हाका याद आयलें, स्पोर्ट्साचे कोणाक हें दिताले तेन्ना म्हजे तकलेन घुंवतालें, आनी आमी मागीर ताचे फुडें नांवूच घेना इंटरनॅशनल लेवलाचेर. ब्रह्मानंद ब्रुनो कुतिनो फुटबॉल लेवलाचेर, आनी ताजे नंतर अशें इंटरनॅशनल लेवलाचेर नांव घेवपा सारकें आमचे कडेन कोण ना गाय. आतांच कोण तरी चॅसाच्या मळार, आतांच कोण तरी स्विमिंगाच्या मळाचेर हळू कोण तरी मुखार येत आसात. आनी म्हाका दिसता जर तांकां भक्ती कुलकर्णी आसूं, कालचो वाज आसूं, येन वाज आसूं, किंवा बाकीच्या भुरग्यांक जर अशें जर उर्बा दीत जर आमी रावले जाल्यार इंटरनॅशनल मळाचेर आमचे गोंयचें नांव परत एकदा त्या वेळार जशें आशिल्लें खूब नांवां आसतालीं त्या नांवा भशेन ही नांवां वयर येतलीं, आनी तांकां आमी खंय तरी ताजेर फाटीचेर थाप दिली हे आमकांय बी अभिमान दिसतलो. आनी म्हणून हो कार्यक्रम ज्या जाणें केला त्या सगळ्या जाणवणकाराक हांव परतून एकदां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, आनी हें 9 वर्स तुमकां सगळ्यांक बरें अशें मागता, आनी तुमची सगळ्यांची रजा घेता, देव बरें करूं. आमचे मदीं उपस्थित आसात दक्षिण गोंयचे आदले खासदार आनी NRI कमिशनचे चेअरपर्सन आमचे मित्र नरेन सावयकर, तशेंच एंथनी बार्बोस, हांगा उपस्थित आशिल्लो ह्या रिसर्च इन्स्टिट्यूटाक विशेष करून काम करपी डॉक्टर स्नेहा भागवत, दीपश्री पै, पैंगीण पंचायतीचे सरपंच सविता तवडकर, मोठ्या संख्येन जमिले ज्यांचो आतांच भोवमान जाल्लो आसा अशे सगळे फेलिसिटीज. विशेष करून सगळे जे 21 सेल्फ हेल्प ग्रुप हांकां सर्टिफिकेट दिवन तांकां सन्मानीत केलें गेलें. अशा तरेचे सगळे सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे प्रतिनिधी मोठ्या संख्येन जमले म्हजे मोगाळ भावनो भयणानो. आजच्या समारंभाक हांगा उपस्थित आसतना खूब आनंद जाता,
कारण आम्ही ह्योच गजाली आम्ही करत असता, म्हणजे आदर्श युवक संघाच्या माध्यमांतल्यान जावं किंवा बलराम शिक्षण संस्थेच्या माध्यमांतल्यान राजकीय क्षेत्रात सामाजिक क्षेत्रात काम करत असताना प्रत्येक कार्यकर्त्याची एक थाप मारपाचें काम विशेष करून आम्ही करत आयिल्ले आसा. आणि म्हणून आज कार्यक्रम म्हाका आवडलो. आज डॉक्टर स्नेहा भागवत आणि दीपश्री पै हांकां सगळ्यांक हांव किंवा आमचे एंथनी बार्बोस विशेष करून हांचे आमचे अभिनंदन करपाक जाय. इतल्या खातीर तो कन्सेप्ट तांचे तकल्यांत आयलो आनी आमच्या ह्या वाठारांतल्या सगळ्या जाणांचे की फाटीचेर एक थाप मारुया म्हणून अशा तरेच्या कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें आसा. म्हणून जे ह्या सगळ्या कार्यक्रमाचे जे यजमान आसा म्हणून तांचे आमी ताजें कौतुक करुयाच. आनी हें करता आसतना म्हाका दिसता की तुमच्या सगळ्यांचें कौतुक करपाक जाय. तांणी तुमकां आमंत्रण दिलें आनी विशेष आमंत्रण दिलें, म्हणजे घरा वचून तुमी एखादो फेलिसिटी आसत जर जायत ताका घरा वचून सांगलें आसत, एखादो सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तो बरें काम करता आसत जर जायत जाल्यार तुमी बरें काम करता, तुमी आमकां सगळ्यांच्या समोर येयात अशें तरेन सांगलें. आनी तुमी आयले हो भोवमान तुमी स्विकारलो म्हणून तुमचे सगळ्यांचें खरें अभिनंदन करता. म्हाका एक गजाल आमी हे सगळें सामाजीक काम करता लक्षांत येता, म्हणजे आमी समाजामध्ये अनेक प्रकारच्यो गजाली पळयतात. म्हणजे बऱ्या वायटा सकट ज्यो गजाली दिस पडटा आनी जे पेपरान येता आनी पेपरां येता आसतना सुद्दां एखादी दुख्खद घटना येता की एखाद्या भुरग्यानच आपल्या पुतानच आवयक मारलो, एखाद्या घोवानच बायलेक मारलो, अशा तरेच्यो की वेगवेगळ्यो प्रकारच्यो घटना संबंद पेपराचेर